बापा म्हाका तुजे बेसावून दी, जेजू म्हाका तुजे बेसावून दी, पवित्रात्म्या म्हाका तुजे बेसावून दी, त्रिएक देवा म्हाका बेसावून दी. हांव एक ल्हान सांगूंक आयल्या. हांव पोर आजयेक 8 दीस जाले रिट्रीट करूंक, आनी हांव पोर 5 दिसाची रिट्रीट करूंक आयली. हांव येता म्हणून चिंतून नासलें. अचानक तांकां चिंतलें हांव रिट्रीट करीची. काल कितें म्हणून गोतना म्हयन्याक आसा, काल म्हणून गोतना पयले म्हयन्याक एक आसतले, पूण ते किंची काल म्हणून सगळो दीस आसतले. पोर केल्ली रिट्रीट म्हाका किंची काल म्हणून कळों नासलें. मागीर हांगा शिकोवन आयकताना कळ्ळें काल्याक दिसान दीस काल्याची शिकयतात. काले म्हणून ते सोडोवन सांगताना म्हाका तें कळटलें वय आमी खंयचे वस्तूचे आशे करनाजो, आमी कोणाची वस्तूचे आशे करचे न्ही, काडूंक की नजो, पळोवंक की नजो. दोळ्याक आमचे कितले पाड, आमी चिंता आमी वय ती आमकांय जाय आसलें, ताचे कडेन आसले बरी आमकांय जाय आसलें म्हणून आमी आशे करतले. पूण केदाळ हांव हांगा रिट्रीट आसता न्ही, आतां येवन 3-4 वर्सां जालीं. तेदाळताना हांव मस्त कितले हांव संवसाराक आसो नासली गे. जशें आतां हांव जेजूच्या मोगान भरल्या. कित्याक म्हळ्यार पयलें म्हाका मस्त राग आसलो. राग म्हळ्यार कांय ना, गोडगोडो जाल्यार एक पटी येवन रावतलो. हांव तशें न्ही, फुटून उंत आसतलें हांव, तितली राग आसतलो म्हाका. म्हजी खबर कोणी उलोवचें म्हणल्यार न्ही ते भियेतली. आनी हांव काल आयकल्ली तेदाळ्यात सांगून सोडटा. हांव म्हणल्यार मोतीन दवरचें नासलें, कोणी जावं दी, म्हजी भाऊ भयणी जावं दी, कोणी जाल्यार हांव तेदाळ्यात सांगता. तांणी सांगचे इल्लें सोसून काडणीचे ससणी काय म्हाका दोरची ती सोवी ना. हांवें तेदाळ्यात सांगून सोडचें. त्या केदाळे हांव मागणें आयकली गे. तेदाळे इल्ली ससणीकाय आयली. आतां मस्त ससणीकाय. आतां म्हज्यो भयणी म्हणटात पयल्यांच्यो बरी ना बाय, आतां पुरो सोसून व्हरता, आतां ताका राग मस्त पयस जाला, मस्त पयस जाला. आतां काले उलयचे जाल्यार हांव चिंतून उलयता भुरग्यां कडेन, म्हज्या नात्रां कडेन. आतां हांव नात्रांक हांव शिकोवंक गेल्यार भुरगीं म्हणटा तूं म्हाका मोग मात कर मम्मा, तांकां शिकोवंक वचनाका म्हणटा. तेदाळे इल्लें म्हाका बेजार जाता, कित्याक आमकां कोणी शिकोवची नासली बरें कालें पाड कालें म्हणून. तेदाळे हांवें चिंतचें म्हज्या भुरग्यांनी हांगा इतलीं ल्हान भुरगीं येतात, तांकां पळयतना म्हाका मस्त खुशी जाता. म्हजी नात्रांनी येजे, तांणी तशें नासाचे, तांकां बारी कंतारां. हांव घरा म्हणटाना ती म्हणटात म्हजे वट्टू. हांव केदाळे ती आसना न्ही. हांव कंतारां घालून आसतना ती म्हणटा बरे काकुळटीचे हे पुरो बरे कंतारां म्हणटात. कंतार हांवें कोणी फोन केल्यार ते कंताराचें तोंड दवरला, ते बरे कोण म्हणटात. देखून म्हाका खुशी जावचें. आतां तो कंथार आतां वो जेताना तो जॉयस आसा न्ही, तो इतलो ल्हान भुरगो, ताका इतलें मागण्याचें हें आसा म्हणटाना हांवें चिंतचें म्हज्या भुरग्यांक इतली प्राय जाल्या, मागण्याची रूस कित्याक ना गे म्हणून. तांकांय देवा कडेन मागच्या, एकच मागचें गे तांकांय देवान रूस दिवचें मागण्याची. आनी पडचे आनी तूं म्हाका मस्त हें केलें. आमी काळोखान जियेताना म्हाका बे म्हणल्यार आज हांव मस्त तेंपां बरान दिता, कितें येवंक म्हाका म्हण नासलें. काली सेकेल रावन सांगल्यार तेन्ना मागीर दुसरे फावटी रिपीट जातलें. तशें काल्या केलें, तशें रडना जाल्लें, तशें सांगनाचो. पूण आमच्या भितर कितलें दूख आसता म्हणून तें रडोवन सांगल्यार तें रडोवंक ती रडाचें म्हणून रडचें न्ही, रडटना तें पुरो भायर येता, हळू जाता. तशें मागीर परतें सांगतना मागीर आमकां बेजार जाता गे, म्हाका बेजार जाता. दुसऱ्यांक जाता नागूत ना. आमी सांगलें एक हुस्को सांगलो तो परते दुसरे दीस सांगून दाखोवचें काल्याक म्हणून म्हाका ती बेजार जावन हांव किंचेय उठनासली. मागीर अर्गान दिवंक उठनासली, किंचेय उठनासली. फोर उठली. मागीर आतां उठोंक सारकें हांव चिंतलें काल्याक हांवें वगत रावचें. आनी थोडे पटी लीन दितात आमकां अवकाश मेळना न्ही, मागीर वगत रावतले. पूण आतां तशें न्ही. आतां देवान धैर्य दिला, बोळ दिला आनी किंचीत ससणीकाय दिला. आतां पोरी म्हणलें काळोखांत जियेतल्यांक काळोखाची तूं वाट धरतात. उजवाड्यान आसल्यांक तांकां बरेंत केल्लें बरें. पयलें म्हाका खाली पाड जालें म्हणटा बारीक खुशी तांची बरें जायचें. तुका जालें म्हाका दिल्या शिक्षा तुका जाला म्हणून चिंतली. आतां तशें न्ही. देवा ताची काकूळ कर. ताणें कितें चिंतिनासतना केलां ताची काकूळ कर आनी ताका बरें कर. कालीय जावं न्ही, पाड जावं न्ही, म्हाका पाड केल्यार येवन न्ही. म्हाका देव सांबाळटा, तांकां तूं सांबाळ, तांची जतन काणगेची तांच्या खातीर मागचें. आतां मस्त मागण्यां घेवन न्ही मस्त सुद्दां आसलें आनी किंचेय जावं दी. हांव हांगाची अंत रीत करचे सुवाय घरा किंचेय करिना. 8 वरांतान 4 वरां म्हणसर आयकता पुरो आमकां देणी मेळटा ती. कित्याक म्हळ्यार आमचो आत्मो घटल, आमकां बें खालें, आमचो आत्मो बाचाव करीजे. आमी दुसऱ्यांचें बरें चिंतल्यार तें आमकांत बरें. दुसऱ्यांचें पाड चिंतल्या आसतना काले सैतान बारीक खुशी जाता. जेजून आमकां इतली बरी वाट दाखोवन दिल्या, हांगा येया इतले सताचे उतार दिला. आणकी चड आनी चड येवन जणांनी आयकाजे, आणकी तांचे जिवान बदलीजे. कित्याक म्हळ्यार हांगा एक मेळ्ळ्या बरी खंयी मेळना. त्या देखून हांवें सांगचें कितलें म्हळ्यार आमी काळोखांत आनी पयस जाल्यार न्ही मस्त बरें. आतां म्हजे कडेन हांवें खंयचें आशें करिना. ते परते म्हाका खाली करचें. आतां परते म्हाका बॉम्बे वचूंक पडटा. हांवें म्हाका सुकतालें म्हणजे मोती तेंत. त्या देखून ते एक देवान म्हाका फावो केला पुरो. कित्याक हांव तेय हाडल्यार देव चातान आसता.
उतार आयकोन आसता देवाच्या मोगान बरला कित्याक देव म्हाका खंयचेय मुखार जाता तें म्हाका देव दाखोवन दिता. किंचेय कितें जाल्यार कालीय जावं दी बरें जावं दी पाड जावन तो दाखोवन दिते आसता. त्या देखून हांव देवाक धन्य देवाक अर्गां दिता. आणकी चडान चड म्हाका पळयतात म्हळ्यार देण्यान बरोवंकू चड कुरपा मेळोवन दी, ताचे सक्तेन रावंकू, ताच्या उजवाडार रावंक म्हाका देव फावो करून म्हणून देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.